पळय जाल्यार आमी सफिशियंट इन्फ्रास्ट्रक्चर जो कोविड पेशंटा खातीर जाय आमी स्वता अवेलेबल करून दिलो. म्हणजे तूं पळयशीत जाल्यार आमची 4 हॉस्पिटल्स approximately more than 1000 beds which we had available for the patient. आणि ते दिता आसतना कशें आसा आमी जेन्ना इतकी बरी फॅसिलिटीज आनी कंपॅरिजन विथ द प्रायवेट ही आमीच दिता आनी आजकाल आमचे खंयसरूच शॉर्टेज ना. म्हणजे खंयसर आमकां जेका गरज लागता ताका आमी बेड अवेलेबल करून दिता. आतां फॉर एग्जाम्पल कोणाक बरी ट्रिटमेंट म्हणजे कशी स्पेशल रूम जाय आनी कितें जाय तोच प्रायवेटान वयतलो. सामान्य मनशा खातीर आमी जेन्ना ट्रिटमेंट अवेलेबल करून दिल्या ताच्या खातीरच आमी तेजेर मिनिस्टरान तेजें डिसिजन पयरचो जो मिनिस्टरान स्टेटमेंट दिलो तो त्याच्याच खातीर आसा. कन्फ्युजन काय ना. ना जावची ना. तेच सांगला न्ही रे पॉवर मिनिस्टराक कितें जाय तें मागीर विचारा वांगडाच म्हणून. अरे आता कॅबिनेटाचेर उलोवया ताचेर जाय जाल्यार मागीर उलोवया मरे. पयलीं कॅबिनेटाची सगळी डिसिजन जावनी. तूं पळय यू आर फोकस जो आहा पळय न्ही तो डायवर्ट करता. डोंट डायवर्ट. नाव टुडे वी हॅव टेकन सो मेनी डिसिजन रिगार्डिंग द पॉवर. ओके लेट हिम आन्सर दॅट. नाही हे पळय एक गजाल सांगता तांच्यांनी भितरले एक दोन गजाली जो आशिल्लो हांवें रोखडोच परत म्हणजे हांव आनी ऑनरेबल म्हणजे म्हजो मिनिस्टर बाब निलेश काब्राल हांच्यांनी डिस्कस केले. तांच्यांनी भितरले एकूच विशय हांव तुका फक्त तुका मातशी सवया चड डिटेलान म्हणजे तेजेर उलयतलो म्हणून हांव. भितर तेंच्यांनी बाबू बेतूल जो आशिल्लो पळय हांवें रोखडोच डिस्कस केलें. कारण कितें केलां बेतूल पोर्ट भितरलो काडून उडयले. 2-3 गजाली काडले. तेजेर केन्ना तरी डिटेलान जातलें. हांवें सांगलां तांकां हांव परत टायम दिता. तांकां सरळ हांव तुका एकूच गजाल सांगता कोणाकूच आंदोलनां करपाची गरज ना. गव्हर्मेंट आयकपाक तयार आसा. गव्हर्मेंट आयकता. ओके सगळ्यांचें आयकता. आनी वॉट एवर द बरें राज्या खातीर स्टेटी खातीर बरें कितें आसा पळय न्ही रे तें डिसिजन घेता इन द इंट्रस्ट ऑफ द स्टेट आनी इन द इंट्रस्ट ऑफ द नेशन. वॉट एवर वी आर डिसिजन टेकन त्या खातीर रस्त्याचेर आनी भायर आंदोलनां करून अवेरनेस जर आमच्या कडेन येवन पयलीं सांगलें आंदोलन आनी आयकपाचो अवेरनेस कोणाक जाय गव्हर्मेंट आयकना तांकां. म्हजो मिनिस्टर आयकतात सगळे हांव आयकता. ओके धरून चल आनी कोण आयकना. म्हाजे कडेन यो मरे म्हाजे कडेन अपॉयंटमेंट माग हांव दिता अपॉयंटमेंट आयकून घेता. ताज्या उपरांत तेजेर डिस्कशन करया. ओके हांवें तांकां परत सांगलां एकूच तुका सांगता आनी सोंपयता की एक 15-20 दिसांनी परत तुमी एकदां टायम मागा. हाजेर डिटेलान म्हणजे वॉट एवर तुमची सायड आयकली तुमी गव्हर्मेंटाची सायड किंवा एमपीटीची सायड किंवा बाकीच्याची आयकून घ्या. वील कम टू द कन्क्लुजन. ओके थँक्यू. कितें हय हय दॅट वील बेनिफीट म्हणजे गव्हर्मेंट एप्रॉक्सिमेटली जे आसा पळय न्ही ते 2% रेट ऑफ इंट्रस्टान गव्हर्मेंटाक मेळटा. तुका परत सांगलें तूं कॅबिनेटाचेर विचार ताका सांगलां तेच तुका सांगता. अच्छा आपका हिंदी बचा. ओके एक आज के कैबिनेट में जो इम्पोर्टेंट डिसीजन है उसी के ऊपर मैं थोड़ा सा बात करता हूं. द स्पेशली द डिसीजन इम्प्लीमेंटेशन ऑफ द स्ट्रीट लाइट नेशनल प्रोग्राम की जो पॉलिसी थी एलईडी फिक्सचर्स उसको हमने वन टाइम सेटलमेंट करके वो कैंसिल कर दिया और उसको इंस्टॉलमेंट में जो कुछ उसका अमाउंट दे देंगे. सभी लोगों से गोवा में प्रॉब्लम थी एलईडी फिक्सचर जो स्ट्रीट लाइट वो नहीं लग रहा है. इसीलिए नाउ आवर डिपार्टमेंट विल टेक केयर ऑफ दैट एलईडी फिक्सचर्स और स्ट्रीट लाइट. इससे आगे पूरे जो कंप्लेन लोगों के आती थी वो कंप्लेन नहीं रहेगी. देयर इज एन गोवा पब्लिक सर्विस कमीशन उसके मेंबर एंड स्टाफ और कंडीशन सर्विस रेगुलेशंस 2020 उसका अमेंडमेंट हो गया. देयर इज एन one more decision. There is a grant of 50% reduction waiver in a beach sec. Okay. Major decision is a tourism master plan and tourism policy. Goa State Tourism Policy 2020 approve हो गई. There is an amendment in the rules and establishment of the contractors PWD WRD 2020. जो पहले rules थे उसमें हमने amendment लाए यानी कि यहाँ के local contractors और entrepreneurs बढ़ने के लिए बढ़ावा देने के लिए amendment लाई गई. There is a proposal in publication of the draft notification of Goa Energy Conservation Building Code 2020 and Goa Energy Conservation Building Code Rules 2020. That is major.
बाद में there is a one-time settlement scheme 2020 for the consumer of the electricity department to pay the outstanding bill of the with or full or part waiver of the DPC. That is. Right, this much major decision we have taken in today's cabinet. Now, मुझे लगता है आई थिंक पहले निलेश काब्राल ब्रीफ करतलो त्याच्या उपरांत बाकीच्या 30-35 वर्सांचे प्रश्न आसात. 30-35 वर्सां सुटूंक नासले, बरोबर आसा. वेगवेगळे म्हणजे त्यांनी आता स्ट्रीट लायटीचो प्रश्न आसा, बिलांचो प्रश्न आसा, अशे वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटान गाडयांचे प्रश्न आसा. आमचो मिनिस्टर म्हणजे खूप पावर मिनिस्ट्रीन वेगवेगळे बदल करपाचो प्रयत्न आसा. तुम्ही मदींच पेपरार तुम्ही आलेले 35 वर्सां म्हाकाय तेन्ना तो एक्सिडेंट जालो आमच्या सिस्टम म्हणजे जे भुरगे एक्सपायर जाले म्हाका खूप वायट दिसले ते अक्षरशः. पण गेली 35 वर्सां जे बदल आहा पळय ते रोखडे आमकां वर्स ताका थोडो टायम लागता. वी हॅव टेकन द इनिशिएटिव्ह, प्रत्येक गोष्टीचो वेगवेगळो इनिशिएटिव्ह घेवन आमी सगळे बदल करीत आसा. त्या खातीर म्हाका दिसता तुमचेय सगळ्यांचे सहकार्य अपेक्षीत आसा. जी गजाल आमी बरी करता म्हणजे आज आमी टुरिजम पॉलिसी हाडली, लॉंग पेंडींग इश्यू इन द इंट्रस्ट ऑफ द स्टेट आमी हे केले. तांणी आज डिसिजन जी घेतली म्हणजे सामान्य मनशाक मामलेदार ऑफिसान दर म्हयन्याक आपल्या केसी खंयचेर वयचें पडटलो, कसले लायटीचें बील फारीक करूंक ना. त्या मनशाक आतां त्या केसी वचपाचो थंय गरज ना. तेणी 50% वेवर दिला पळय न्ही, कदाचित तें बील 18,000 जातलें, 9,000 भरून सोंपोवपाचो विशय. जाल्यार दर म्हयन्याक तो आपलो फावटी मारीत आसलो. मामलेदारी ते तेंच्या कडेन काय ना, तूं फुडल्या म्हयन्यान तेच्या फुडल्या थंयच्यान वयताली केस डेप्युटी कलेक्टरा कडेन. म्हणजे सामान्य मनशाचो त्रास कमी जावचो ह्या दृश्टीन केल्लें उचललेलें हें पावल आसा. ते खरोखरूच तुमी ह्यो ज्यो गजाली आहा पळय न्ही, म्हाका दिसता त्यो एप्रिशिएट करपाक जाय. आमकां चिंता बारीक मनशाची आसा, सामान्य मनशाचेर आसा जो गांवांत रावता आनी ताका वेगवेगळे प्रॉब्लेम आसा. आमच्या प्रत्येक कॅबिनेटांत आमी अशे वेगवेगळे निर्णय जे सामान्यांतल्या सामान्य मनशाचे प्रॉब्लेम रिजॉल्व करपा खातीर वेगवेगळे डिसिजन्स गव्हर्मेंटान प्रत्येक फावटी घेतल्या. आणि त्या काही डिसिजन्स एकदां हायलायट जायना, अशा पद्दतीची डिसिजन्स तुमी हायलायट करपाक जाय अशें म्हाका दिसता, जेणे करून ती लास्ट मनशा पर्यंत पावतली. थँक्यू, देव बरें करूं. आता स्कीम जी आसा डीपीसीची स्कीम डिले पेमेंट जे आसले ऑनरेबल सीएम वॉज कायंड इनफ टू सँक्शन करपाक. ताचे ब्रीफ हांव दितां की एका कोणाक मेळपाचें ना, एक मेळपाचें ना, एक मेळपाचें ना, जेई मेळपाचें ना. आमच्या वेबसायटीचेर लिंक आसतलो, त्या लिंका भितर क्लिक केली जाल्यार वेवल वन टायम वेवल आसतलो. सो ऑटोमॅटिकली तो मागता ते कॅल्क्युलेशन. आता पयलीं जर 100% जर ते पेमेंट करता म्हणजे आउटस्टँडींग करंट ड्यू म्हणजे जे यूज केले युनिट यूज केले ते जर 100% पेमेंट करता जाल्यार 100% डीपीसी वेव जाता. तांकां जर इन्स्टॉलमेंट जाय जाल्यार तेय दिल्ले आसा 1, 2, 3, 4, 5 इन्स्टॉलमेंट. पूण कसो पयलीं 100% पेमेंट करता ताका 100% डीपीसी वेव. मागीर आपण म्हणटा 50-50 2 इन्स्टॉलमेंट जाय जाल्यार ताका 10% डीपीसी वेव. आपणाक आनी इन्स्टॉलमेंट जाय जाल्यार 20% डीपीसी वेव. अशें करून 10, 20, 30, 40, 50, 60, 80% पासून डीपीसी वेव जाता इन इन्स्टॉलमेंट्स. पूण हांव लोकां कडेन मागता, आज ऑनरेबल सीएम वॉज कायंड इनफ, कितें जालां की आरआरसी केसीस खूब फायल केल्ल्यो आसा आनी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आमी रिकवरी करपाचो प्रोसिजर आमी करतलेच. इशू कितें आसा की पयशे जे लोकांचे पयशे आनी मोजके लोक जर ते पयशे फारीक करना जाल्यार ऑनरेबल सीएमान एक ऑपॉर्च्युनिटी दिला तांकां की खंय तरी प्रिन्सिपल अमावंट जो एनर्जी चार्जीस आशिल्ले तो तुमी पेमेंट करचो म्हण. आनी तो करता तेन्ना विशय जशें हांवें सांगलां की आमचे टोटल आउटस्टँडींग जो आज कॅबिनेटान ऑनरेबल सीएम हॅज बीन कायंड इनफ की डिसिजन घेवपाक इतले वर्साचो आउटस्टँडींग 320 crores of energy amount and 92 crores of DPC amount. Total outstanding was 413 crores 23,78,587 rupees. This is the outstanding of people for the state of Goa. And हे आताचे आउटस्टँडिंग न्ही, लास्ट 30, 35, 40 वर्साचे आउटस्टँडिंग आता आम्ही लिस्ट काढला. कोणाक सोडूं ना. आरआरसी केसीस खंय फायल केल्यो त्यो विड्रॉ करता आनी लोकांक एक ऑपॉर्च्युनिटी दिता. हेजे पयलीं पेमेंट केलें पडटा. हेजे पयलीं कितें जाल्लें की निलेश काब्राल बिल केलें आनी पयलींचे कितें करताले निलेश काब्राल डिफॉल्ट केलो
जाल्यार म्हज्या बायलेच्या नांवार वा म्हज्या आनी कोणाच्या नांवार ते बील उरलेंच रिकवर जावपाचें आनी न्यू कनेक्शन घेवन सोडलेलें. सो ही आतां सगळी टायट करतले आनी रिकवरी करतले, कित्याक हे लोकांचे पयशे, सरकाराचे पयशे म्हणजे लोकांचे पयशे असले कोणें केल्ले आसा तांकां रिक्वेस्ट करता की जी स्कीम येतली फक्त एकूच म्हयन्या आफ्टर द नोटिफिकेशन. आतां कॅबिनेट अप्रुवल केला, आमी नोटिफिकेशन धाडटले आनी एकूच म्हयन्या खातीर ही स्कीम उरतली आनी तेन्ना लोकांनी करचें. नाजाल्यार मागीर आमचे पावर डिस्कनेक्ट केलो आनी कितें डिस्कनेक्ट केलो. हे ऑनरेबल सीएमान स्ट्रिक्ट इन्स्ट्रक्शन दिल्लें आसा की ऑपॉर्च्युनिटी लोकांक दिला ते ऑपॉर्च्युनिटी लोकांनी घेवचो. आतां टेम्पररी डिस्कनेक्टेड केसीस, पीडी केसीस, आरआरसी केसीस, एक्टीव कंझ्युमर डीपीसी जाल्ले आसा तांकां सगळ्यांक कवर केल्ले आसा हे स्किमीन. सो ही डिले पेमेंट चार्जीस फाटीं परतून ऑनरेबल सीएमानूय पीएमसी खातीर तुमी पणजी म्युनिसिपल कॉर्पोरेशनाक परतून सांगतले ऑनरेबल सीएमान तांकां टायम दिलो पूण तेणी भरूंक ना. पूण आतां तेंची हे स्किमा भितर तेय येतले. डिले पेमेंट चार्जीस टोटल वेव जातलो, तेणी प्रिन्सिपल भरपाक जाय. सो ह्यो गोश्टी आख्खे गोंयचे जनतेक केल्ले आसा, कोण तितून भायर सोडूंक ना. ऑनरेबल सीएमान करून इंडस्ट्री धरून सगळ्यांक केल्ले आसा. सो सगळ्यांनी ह्यो स्किमीचो आज कॅबिनेटान डिसिजन ऑनरेबल सीएमान घेतला. हे बरें डिसिजन. लोकांनी हेजो हे घेवचो, लाभ घेवचो आनी आपणाचे पयशे फारीक करचे जे कंज्यूम केल्ले आसा ते. ऑल कनेक्शन, ऑल कंज्युमर्स इन्क्लुडींग जशें हांवें सांगलां फाटीं 35 वर्सांचो रिकॉर्ड काडला आमी आनी हो आतां पयशे आउटस्टँडींग आसा ते 35 वर्साचे थोडे थोडे करून. एक असली केसूय आमकां सापडले की ऑनरेबल सीएमान आतां कॅबिनेटाक घाल तरी केला की 445 crores, सॉरी 4 crores 45 lakhs 41,164 हे आरआरसी केसीस जाल्ल्यो 30 वर्सां पयलीं ते खंय एक्शन घेवना. सो तांकां स्पेशल हे 35 वर्सांची केसी आशिल्ली पयलींची तांकां 50% लेवल दिवपा लायला आनी 2.5 कोटी आमचे रिकवर करपाक जाय अशेंय केल्लें आसा ऑनरेबल सीएमान. सो ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमी स्ट्रिक्टली इम्प्लिमेंट करतले. इलेक्शन डिपार्टमेंट म्हाजे एई जेई सगळ्यांक कामां लागतले आनी ज्यो गोश्टी जशें हांवें सांगलां म्हजें कनेक्शन म्हाजें डिफॉल्ट जालां म्हणून आनी कोणाच्या नांवार कनेक्शन घेतलें हे सगळें आयडेंटिफाय करून सरकाराचो तिजोरेचो पयसो सरकार येवपाक जाय हे गोश्टी खातीर आमी काम करतले. ना तेच सांगता ना, रिकवरी करपाचें प्रोसिजर युनिट जे बंद केला ते स्ट्रक्चर आसतलें न्ही ते आमी करतले. आनी सीएमान ऑलरेडी आज कॅबिनेटाक इन्स्ट्रक्शन दिला कितें जालां की मामदार आनी डेप्युटी कलेक्टर हेजे आरआरसी केसी रेव्हेन्यू रिकवरी केसीस ते करतले. आज ऑनरेबल सीएमानूय दिला इन्स्ट्रक्शन की कोणाची गव्हर्मेंटाची रेव्हेन्यू रिकवरी आसा ते डिपार्टमेंटाचे हेडान म्हणजे कोण एसी तांकां आतां रेव्हेन्यू रिकवरी ऑफिसर करतले. सो दॅट हेजे फुडें आनी असले त्रास जावपाक जायना. सो ऑनरेबल सीएम फुडले कॅबिनेटाक नोटिफिकेशन हाडटलो की रेव्हेन्यू रिकवरी ऑफिसर ऑफ पीडब्ल्यूडी इलेक्ट्रिसिटी आनी खंयचे रिकवरी आसा मामदारा सोडून तांकां कॉझी ज्युडिशियल ऑथॉरिटी डिपार्टमेंटाचे नांवान करतले आनी इट वील बी देयर अकाउंटेबिलिटी टू रिकवर द मनी. सांगला तूं न्हिदलेलो सांगले आमी सेकंड भुरग्यांनी फारीक करपाक जाय. सो वी वील डिस्कनेक्ट दॅट हाऊस जे घर आशिल्ले ते कनेक्शन आसून आसतले हाड कोणाची म्हणूं ना. म्हाका अशें 2% बी आसतली अशी केसी घरूच ना पूण सगळ्यांची घरां आसतली ते आयडेंटिफाय करतले आनी डिस्कनेक्ट करतले. ते पयशे फारीक करपाचे गव्हर्मेंटाचे. ना हें आतां ही जी आमी आतां केल्या ही एक न्यू सिस्टम केला. कोणा कडेन वचपाचें ना. आमचे वेबसायटीचेर लिंक आसतलो ते क्लिक केली की तुजें कितें तूं करूंक सोदता तें सगळें दाखयतलें. तुजो कंझ्युमर नंबर घालपाक जाय, सीए नंबर घातलो की तुका दिसतलें. आनी आमी हे सेन्सिटायज करपाक आमी जेई कमर्शियल आमचे आसा ताका घराघरांनी धाडटले लोकांच्या की तुमी सेन्सिटायज करा, तुमी करा. आनी आमचे जीएला अंडर आमी खूब पयलीं हे सिस्टम करपाक आमी हेल्प डेस्क केल्ले आसा. सो आमच्या ऑफिसान आमी जीएला अंडर थोडे स्टाफ आसा, एक डिविजन आसतले, सब डिविजन आसतले ते तांकां लोकांक तांकां वचून हेल्प करपाक लागतले. सो अशें हो सिस्टम केल्लो आसा. कोणा फुडें वचपाचें ना, एप्लिकेशन करपाचें ना, ऑनलायनूच करप आनी ऑटोमॅटिकली तुजे कितले पयशे भरपाचे तुवें ऑनलायन भरपाचे आनी काबार करपाचें. Notices been served to defaulters time and again. This is also a notice. No more notices. Notices have been solved. RRC cases have been given. Disconnection is on the bill has also been stamped, red color stamp. Every time we are doing, and we have now make this scheme to help them to give the principal amount of the energy charges. ना ते सांगता न्ही आमी कितें केला ऑनरेबल सीएमान कितें केला की टोटल आउटस्टँडींग 413 crores 23 lakhs 78,587
डीपीसी वेव करतली 92 crores 51 lakhs 52,894 वेव करतले आणि रिकवरी जातले 320 crores 72 lakhs 25,693 रुपीज हे रिकवरी जातले. हे लोकांक सगळ्यांनी रिकवर करपाचो हो आता सीएमान दिला. आमी इम्प्लिमेंट करपाक जाय इलेक्शन डिपार्टमेंट. आमी तांकां टास्क दितले रिकवरी करपाक. एनर्जी आमी फ्री दिना. एनर्जी जी आसा आमी पयशे फारीक करतात सरकाराच्या तिजोरींतल्यान आणि ते पयशे सरकाराचे म्हणजे गव्हर्नमेंट लोकांचे आणि रिकवरी करपाक जाय. एनर्जी तुका पडटा कशी आणि तू आमकां एनर्जी पडटा कितले म्हारग आमी ₹1.40 दिता तुका कशी पडटा ते आणि आमकां एवरेज बायिंग कॉस्ट आमचो ऑलमोस्ट ₹3.85 आसता टू ₹4.80 तेन्ना पीक लोड आसा आमकां इवन 13-14 रुपया युनिटान घेवपाक पडटा सांजचो टायमार रातचो टायमार केन्ना केन्ना आमकां एक युनिट 14 रुपयान घेवंक पडटा कित्याक पीक लोड आसता. लोकांक ते समजना लायट फ्रीज घातली लायट घातली एसी घातली ऑन केली आणि मागीर लायट ना म्हणटा. पूण आमी ते डिमांड आनी सप्लाय मेंटेन करपाक जे आमचे रेग्युलर जे कॉन्ट्रॅक्ट आसता आमकां रेग्युलर सप्लाय दिता. पण अशें झप करून जशें ट्युरिस्ट वाडले वीकेंड वाडलो जाल्यार तेन्ना आमकां 13 आणि 14 आणि 15 रुपया युनिट घेवपाक पडटा. पूण आमी लोकां कडेन घेयना. आमी गव्हर्नमेंट सबसिडायज करता. ह्यो सगल्यो गोश्टी लोकांक कळपाक जाय. तो हांव तुमच्या फुडल्यान सांगता आनी सारकें सांगचें. ही स्कीम आफ्टर नोटिफिकेशन विल बी देअर फॉर 1 month. They will get 2 months time to pay, 3 months, 4 months, 5 months as per the scheme. हे जाल्यार आनी कितें आयज कॅबिनेटान सोलराचे पळय सीएम आतां नेक्स्ट झालं सांग 240 प्राइस घेऊन सांग आमी ऑलरेडी सांगत आसा. सीएम हेज बीन कायंड इनफ. गोवा इज द ओनली स्टेट इन द कंट्री टू गिव 50% सबसिडी. आनी कितले पर्यंत सांगपाचें लोकांक कितले लोक येता आमी पळयला न्ही म्हाजे लिस्ट आसा कोणें एप्लाय केला ते लोकांनी करप न्ही. आतां तुमी जर ग्रीन हावस म्हणटा जाल्यार तुमी आपणाचे पयले ग्रीन हावस करप न्ही आनी ग्लोबल गॅसीस जे आसा कमी करपाक तेणी करप. सांग लवकीक आमचे ट्रान्समिशन लॉस पळय आमी मॉडर्नायझेशन चालू आसा आमचे एक्सरसायज आमी कॅल्क्युलेशन करता पण आमी वी आर व्हेरी मच लेस देन द नॅशनल एवरेज. नो इट फ्लक्च्युएट्स इट इज नॉट फिक्स पर्सेंटेज. इट वाडत केन्ना जाता बट इट कम्स टू अराउंड 7 to 8% टू मॅक्झिमम 11%. स्टार्ट 7 to 8 to 11%. जाऊ रे तांकां विचारूनी मरे सांग विचार आयकूय ना चलो मरे ना कमी पळय सी देर इज अ ट्रान्समिशन लॉस. देर आर 2 types ऑफ लॉसीस. वन इज डिस्ट्रिब्युशन लॉस वन इज ट्रान्समिशन लॉस. ट्रान्समिशन लॉस जे आसा हे आमी म्हाका दिसता नॅशनल एवरेजीच्या परस कमी आसा आनी वी आर ट्रायंग टू मिनिमायज इट. सो आमी आतां AMR घालता एक ट्रान्सफॉर्मराक आमी AMR घालता टू मॉनिटर जे कन्झ्युमर आसा तेंचे आतां फीडबॅक म्हणजे सगळे एक ट्रान्सफॉर्मराचे कितले कन्झ्युमर पावर घेता ते आतां रिकॉर्डिंग चालू आसा आनी ट्रान्सफॉर्मराचे आमी AMR घालता इतलो पावर घेतलो इतलो कन्झ्युम केला. सपोज जर डिफरन्स मेळता जाल्यार ताका तो कित्याक जालो तेजी इन्क्वायरी करतले. पीक टायम म्हणजे 7 नंतर जो लोड आसा ताका वेगळी टॅरीफ आहा आनी जे 7 पयलीं डे टायमार करता ताका वेगळी टॅरीफ अजूनय आसा ती. बरें आनी दुसरी आसा ती आतां एक ऑनरेबल सीएमान कितले वर्साचो LED इश्यू आसलो आमी प्रॉमीस केल्ले लोकांक वी आर टेकिंग बॅक विथ टुडेज कॅबिनेट डिसिजन ऑनरेबल सीएमान एग्री केला आनी LED जी ESLाक दिल्ली जो मेंटेन करनाशिल्ले ते आतां गव्हर्नमेंट टेक ओवर करता. गव्हर्नमेंटूच मेंटेन करतले म्हणजे आज टेक ओवर केले रोखडें जावचें ना. ताका इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी तयार करतले. आमकां गाडी जाय पडटली स्ट्रीट रिपेर करपाक हे सगळे गोश्टी म्हाका 1 ते 2-3 म्हयन्या भितर आमी स्ट्रॉंग जातले आनी मागीर LED जी विशय सगळ्यांक आसले हे 100% कंप्लीट स्टॉप जातले. दुसरो विशय आसा की आमी सेंट्रलायज रिपेर यार्ड केला. आमचे RCC पोल मॅन्युफॅक्चरींग आशिल्ले ते म्हारग पडटाले आमी ते बंद केला मडगांव आनी थंय आतां LED स्ट्रीट लायट यार्ड केला रिपेर करपाक. कितें आतां LED स्ट्रीट लायट जी आसता ताका 4 कंपोनंट आसता. एक ताका बल्ब आसता ताका म्हणजे चीप म्हणटा आमी ताका. एक ड्रायव्हर आसता एक ताका ग्लास आसता म्हणजे हे सगळे कंपोनंट ते डॅमेज जाता ते सेंट्रलायज केले जाल्यार तेजे लायफ वाडटा. नॉर्मली 60,000 hours म्हणून हे लायटी चलपाक जाय. 60,000 hours जर डिवायड केले जाल्यार तुमी पळया कितले वरां कितले दीस चलपाक जाय. पूण आमचे इलेक्ट्रिकल कनेक्शना लागून केन्ना केन्ना फॉल्ट जाता. सो सेंट्रलायज आमी रिपेर करतले. आमी थंय बेंच केल्ले आसा थंय लायटी रिपेर करून 8 वरां 9 वरां थंय चलयतले आनी ते 8-9 वरां चलयतली ते मागीर ते रिपेर केल्ले लायटी आमी घालपाक धाडटले. सो हो सिस्टम थोडे दीस लागतले बसपाक पूण डिसेंबर जानेवारी म्हणसर हो सगळो विथ द ब्लेसिंग ऑनरेबल सीएमान हो सिस्टम सगळो बसतलो जाग्यार. मडगांव आमचे जे पयलीं RCC वर्कशॉप आशिल्ले म्हणजे आमी पोल करताले मॅन्युफॅक्चर. आमी बाजारांत पोल घेतालो तो पोल विथ आमकां पडटालो सपोज 8,000 14,000 रुपया
तो आमचे स्टाफ आणि कंपोनंट घाला तो पोल जातालो तो 25,000 30,000 विकतात थंय एक पोल सो ते बंद उडयले आतां सो आरसीसी वर्कशॉप बंद उडयले पोल आमी मॅन्युफॅक्चर करना आमी गोवा हँडीक्राफ्टाक डायरेक्ट ऑर्डर दिता आनी थोडे आतां पोल आमचे गाडयेर व्हरताले आनी कोण फोटो काडटाले आनी फेसबुकार घालताले आनी पत्रकार घालताले तेही बंद केल्ले आसा आनी सीएमा कडेन आमी प्रपोजल मांडला जशें सांगला की आमी आतां गाडी रोखडेच जायना गोश्ट्यो अजूनही थोडे आमचे प्रेस भाव हाडटा की हे खंयचे जर सरकाराचे आसा वी आर डिझायनींग न्यू व्हेकल फॉर पुटींग स्टाफ विदीन द कंपोनंट आनी फाटल्यान उबे रावपाक जायना विल टेक सम टायम बट खंय तरी लायट गेली जाल्यार रोखडें धांवपाक पडटा ना लोक उबे रावना आनी एकटो मनीस वचून जायना ते 4 मनीस वचूंक पडटा 2-3 गाडी आमी धाडूंक शकना सो इन द मीन टायम आमी प्रोविजन केल्ले आसा आनी वी आर मेकिंग अ न्यू ACGL कडेन वांगडा एक न्यू बस आमी एक टेम्पो आनी ट्रक डिझायन चालू आसा तो जातरी मागीर ऑनरेबल सीएम आमकां परमिशन दिवन आमी मागीर फुडें तो टेंडर करून ट्रक घेवन आमी मागीर ते बंद करतले पण इतले वर्सां चालू आशिल्ली गोश्ट एक दिसान बंद जावंक शकना सो वी आर वर्किंग ऑन दॅट मॉडल ऑल्सो ही आमी टेंडर आशिल्लो अंडर नॅशनल लायट मिशन ते ESL आख्खे देशभर दिताले ESLान ते मागीर कॉन्ट्रॅक्ट टेंडर केल्ले ते 3 भाशेन आशिल्ले इनलॅड BVG आनी आमचे आनीक तो पॅनल मॅन्युफॅक्चराचो सो ते 3 जाणांन ते कन्सेशन करून घेतलेले सो नाव वी आर कॅन्सलिंग दॅट टेंडर हां कोळशाचो कोळसो पयसो म्हणटा पयसो तेणे ऑलरेडी एग्री जाला न्ही ते रिकवरी जाता पळय ते 2-2 वर्सांनी त्याच्या 2 वर्सां भितर 3 वर्सां भितर तांकां इले करून पेमेंट गव्हर्मेंट पावयतलो तेका कोळसोच दिसता हां तेका स्ट्रीट ते सांगले रे ESL ना रे BVG इनलॅड आनी कंपनी मेंटेन करतले let him give opportunity. Now, in this is not government bills, what I have said. Government bills is only book figure adjustment. So that we are doing time and time again, and there is no much outstanding. So it is only 3 months outstanding or 2 months. Government is only bill to bill adjustment.